Sorvespora ecclesiae, sasnang noman tuka. Tu povorto, tu podvedar, tu žimoj ma, sogljan fanta. Tu povorto, tu podvedar, tu žimoj ma, sogljan fanta. बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयचो विशय देवाचें उतर आयकून आमी जेजूचे खोवाय जावया. देवाचें उतर आमकां उपाय ह्या संवसारान एका मनशा सोबी न्हूसून हाडच्या. आयज दिसा मागुया देवाच्या उतराची रूच, देवाच्या उतराचो मोग आपुरबाय आमच्या जिवितान सायबा वाडोय म्हणून, आनी ह्या उद्देशी आमच्या जिविताची नवसोरणी जावं आदार दी म्हूण आयच्या मिसांत मागुया. हांव पातकी सोर पदवीतात देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग कोत्तोल्यांक दिसनासलोलीं व्हडतीं देणी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तूं परस वधीक आमी तुजो मोग करच्याक आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटोय. आनी हे पोरी आमचे आशे व्हडतीं तुवें बासायलोलीं देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलोयता शासनाच्या शासनांक. आमेन. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणांनो, कोणेच आपणाकूच फसोवन घेवं नये. तुमचे भितरलो कोणय ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणे आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजत. ताणें खरेंच जाणार जावं पिसो जावचें पडटलें, कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशावपण. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, तो जाणारांक तांचेच नाडबुदीन दवरता. आनी दुसरे कोडे बरयलेलें आसा, जाणार मनशाची चिंतनां पोलकी म्हूण सोरेस्पोर जाणो. म्हणटोच मनशा विशीं कोणेच बोडाय
दाखोव नये. खरेंच सगळे तुमचेंच. पावलू आपलो आनी कैफास संवसार. जिवीत आनी मरण आतांचो आनी फुडलो काळ हें सगळें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सोरेस्पराच्या आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं. म्हणुया सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं. सोरेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं. सोरेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताजे पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्याक वस्तूक लबदना तसल्याच मनशाक. जबाब सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं. ताका एकल्याकूच सोरेस्पराचो आशिर्वाद आनी तांच्या सोडवणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेता जाकोबाच्या देवा. जबाब सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगलीं. उद्गार. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. जेजू म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान येयात आनी मनशांक दोत्ता तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. जेसूचें शुभ वर्तमान फावो ते परी पोर करचे खातीर म्हजें काळीज आनी म्हजें वोंट निर्मळ कर सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवती चिंततालो आनी तो जेनाजारेत तोळ्याचे धोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तोळ्याचे देगेर ताणें 2 वडीं देखलीं. खारवी देवून रांपणी धुताले. तांतलें एक व्हडें सेमावाचें आसलें. ताचेर तो चडलो आनी तें तोळीक थान मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी व्हड्यार बसून थंय थान तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातूच ताणें सिमावाक सांगलें, खोल उदकान व्हडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रांपणी उडयात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हळें, गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केल्या उपरांत
तांकां इतली खूब मासली पडली की रांपूण पिंजताशी जाली आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या वड्यांत आसलोल्या भागीदारांक तांणी खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसोर दोनूय व्हडीं बोल्ली. तें पळोवन फुडें सिमांव पेद्रून जेजूच्या पांयां पडोन म्हळें, म्हजे सुरशिलो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसलेले तितलेय पडलोली मासली पळोवन सारकेच थोटाकले. तेच परी सिमांवाचे भागीदार आसलोले ते जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जोआंव. आनी जेजून सिमांवाक म्हळें, भियो नाका, ह्या फुडें तूं मनशांक दोत्तलोय. आनी व्हडीं तोडीक काडून सगळें सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या दिसाचो विशय देवाचें उतर आयकून आमी जेजूचे खोवाय जावया. बाबा भयणांनो, देवाचें उतर म्हाका आनी तुका कित्याक फायद्याचें काय? देवाचें उतर पवित्र आत्म्यान बरयलोलें तें. आनी देवाचें उतर बाबा भयणांनो म्हजें जिवीत पेकोवणी दिता देवाच्या उतरांतल्यान. इट पेनेट्रेट्स इवन इन द मॅरोज अशें पवित्र पुस्तक सांगता. हें देवाचें उतर म्हजे आडाणी तुतोन आसा थंयसर पासून ताची पदवी पावता आनी म्हाका आनी तुका पेकोवणी हाडटा. देवाचें उतर म्हाका म्हजें जिवीत मोव कोत्ता. देवाचें उतर बाबा भयणांनो हे भाशेन म्हाका मॅरिनेट कशें दवरता. कितलो लोक देवाचें उतर आयकूंक बाबा भयणांनो रेतीरान वांटो घेता. फाटल्या वर्सांनी कितलो लोक केरळा वचून वो रेतीर कोत्ताले. कित्याक लागून? कित्याक देवाचें उतर सादवता, देवाचें उतर बडवता, देवाचें उतर परजेच्या जिवितान रोमता. आनी ह्या परी बाबा भयणांनो हे 5य वा 8य दीस देवाचें उतर मनशा कुळाक मॅरिनेट कशें कोत्ता. हे भाशेन बाबा भयणांनो देवाच्या उतराची पदवी तुजें परस उक्तें कोत्ता. आनी हे भाशेन ताचें पवित्र आत्मो तुज्या जिवितान रोमोंक बाबा भयणांनो सोंपें कोत्ता. हे भाशेन बाबांनो आनी भयणांनो आयच्या शुभ वर्तमानान पेद्रूक जेजू विचारता, पेद्रू कितें निश्टें पडलां? आनी बाबा भयणांनो पेद्रूचो जबाब असो, गुरुजी सोमिया रातभर वावर केला, रातभर आमी रांपोण मारल्या, कांयच पडोंक ना. आमी रित्या हातांनी पत्ती आयल्या. भावांनो आनी भयणांनो जेजू त्या वेळार पेद्रूक म्हणटा, पेद्रू उजवे वाटेन रांपोण मार. भावांनो आनी भयणांनो पेद्रू व्हडलो खारवी. खंयच्या वेळार निश्टें कसलें पडटलें तो लारांचेर पारकितालो. पेद्रू दर्याची भास बरी समजतालो, जेजू खारवी न्हय. बाबांनो भयणांनो थोरी आसतना जेन्ना जेजू म्हणटा उजवे वाटेन रांपोण मार, पेद्रूचो आवाज हे भाशेन, गुरुजी सोमिया रातभर वावर केला, कांयच पडूंक ना. आतां तुज्या उतराचेर पाती येता, तुजें उतर सत मानता, तुजें उतर पाळून बाबा भयणांनो रांपोण उदकान बडयता. आनी बाबा भयणांनो कितें पळयतलोय पेद्रूचो बाबार देवाच्या उतराचेर आयशिल्लें पयशिल्लें निश्टें वडोन येता, रांपोण बोत्ता, ओडूंक आगोड लागता. आनी हे भाशेन पेद्रूचें वडें निश्ट्यान बत्ता. त्याच बराबर बाबा भयणांनो सरभोंवती आसलेल्या
वड्याकारांक खुणा करून आपोवन तांच्याय वड्याचेर निश्तें बसता. देवाच्या उतराची पदवी जावन आसा. तो शतपती चाकोर बाबा भयणाडो चाकोर आपणाचो पिडेत आसा म्हणून जेजूक सांगूंक येता. आनी जेजू म्हणटा हांव येतां. पूण तो म्हणटा जेजू गुरुजी आमचेर येनाका, हांव तुज्या उतराचेर पाती येतां. एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. इतली देवाची पदवी तो स्वत मानता. आनी भावा भयणानो तेद्याच वेळार तुजो चाकोर बरो जालो म्हणून चाकोर सांगूंक येतात. बाबा भयणानो देवाच्या उतराचेर पाती. दोऱ्याका मिसाच्या बलिदानान हें देवाचें उतर बाबा भयणानो सादवता. हें जी पोरसां मिसाच्या बलिदानान आजीर आसा. देवाचें उतर बाबा भयणानो तांचे पोरस उक्ते कोत्ता. आनी वस्त पवित्रत्व जे आल्ताराचेर बाबा भयणानो देंवता, वच पवित्रत्व पुरज्याच्या जिवितान रमता. आनी हे पोरी बाबा भयणानो आख्खी पोरसां मिसाच्या बलिदानान आजीर आसा तितल्यांकूय ट्रान्सफॉर्मेशन बदलप जाता. बाबानो आनी भयणानो असली देवाच्या उतराची पदवी जावन आसा. बाबा भयणानो आमच्याय जिवितान देवाचें उतर वाचतलोय तर देवाचें उतर भावार धर आनी वाच. हेल्पलेस आसा पेद्रू भाशेन. देवाचें उतर बाबा भयणानो तुका मोव कोत्ता. देवाचें उतर तुका हेल्पलेस कोत्ता. मोव जाल्लो मनीस सगळो हेल्पलेस. बाबानो आनी भयणानो आंकवार मारिया देवाच्या उतरान बरसवलोली. देवाच्या उतरान सगळी मोव जाल्ली. बाबा भयणानो आंकवार मारिया हांव सोमियाची चाकण म्हणून शावटन पडली. फ्रॅक्चर जावना कित्याक मोव जाल्ली. फ्लेक्सिबल आंकवार मारिया आसली. बाबा भयणानो सुरसुडीत इतली की धावी मावशे भयणीक आदार दिवंक गेली. पवित्र आत्म्यान बोललेली सुरसुडाई वाडयता. बाबा भयणानो आंकवार मारिया देवाच्या उतरान बुडवलेली. सगळी मोव जाल्ली, हेल्पलेस जाली. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आमच्या जिवितान आमी हेल्पलेस जावया. आमच्या जिवितान बोडायांनी करची न्हय. देवाच्या उतराचेर पातयेवया आनी देवाच्या उतराचेर पातयेवन आमच्या जिवितान ही बुद्धी बरोवन येतली. हें रितेपण बरोवन येतलें. तर बाबा भयणानो असल्या मनान देवाच्या उतराचो उपयोग करुया आनी जेजूचे दिसाच्या दिसा गोवाय जावन त्याच पवित्र आत्म्याचो आदार आयच्या मिसांत मागुया. आमेन. आतां आमची मागणी आमच्यो गरजो धन्य देवाक थाव्यो करुया. क्रिस्ती पोरजेची सेवा करतना आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराचो मोग आनी हुस्को आपल्या पोरजेक शिकूंक आनी त्याच बरोबर तांणी देवाच्या उतराचो फोल उक्त्या मनान आपल्या जिवितान काडूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी आपलो फायदो पळय नासतना आपल्या पोरचेची मोगान सेवा करूंक आनी तांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जेजूचो पोरचोर आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या तरणाट्यांनी बरे आनी वायटा मदें अंतर वळखूंक जिविताच्या बरे मार्गान आपली पावलां मारूंक जेजूकूच तांच्या जिविताचो माज करूंक
तांकां बापाचो आशिर्वाद मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयच्या नोवेनाची मांडावळ चलयतल्या बोगतावाडो वाड्यांतल्या भावा भयणींक बागयोन बार्तोलोमियोचे मोजोतीन ह्या वाड्यांत रावतल्या तशेंच परदेसान आसलोल्या दर एका वांगड्याक बरी भलायकी फावो कोर आनी तांचेर सुभा आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बाबा, भावार्थाची मागणी भावार्थान भायर सोडली तुका उबारल्यान. तरी आसतना म्हजे पोरजेचे एक एक काळजान आसलेले मागणे हात उक्ते करून तुका थावें कोत्ता. ह्या आमच्या मागण्यांक खेरीत सायबा तुजो कान दी. आमचें रितेपण बुडून हाड क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पेटोने वेल्यार आमी गीत घेवया. C15 पेज 34. C15 पेज 34. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावनी जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो. बाबा तुझे उतर मागता मोगान तुका जिवीत वोगता. बाबा तुझे उतर मागता मोगान तुका जिवीत वोगता. म्हज्या भावा भयणांनो, मोचे आनी तुमचे हे सकाळचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जाल्या पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटून आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ठाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण सोमरोमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. थीर परवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक वतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिंसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिंसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घोट पोरखो ठोया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंकता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भुक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. हांवें जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणाचो उगडास मनान हाडुया. खेरीत भाशेन आदलो पादविकार संपला. फादर नून द क्रूज. पुनर्जिवोत्पणांचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दुरेका बाबा भयणाची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवामाई संगाती भाग्योन जुजे तिच्या पती बरोबर भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमचे बराबर आनी आमच्या सांगाताक आसा. ह्या जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन जेजून शिकयलेले मागणे म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या,
तुझें नांव पवीत जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज जायज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत्रेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धोरणभुतांक म्हणय आनी आयज तूं जण एकल्याक आमकां म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठोया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. वो तो जेजू आमच्या जिवितान भितर सत्ता. आमच्या जिवितान ताचे स्वतमंतेल्याच्या बुद्धी वाडयता. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D21 पेज 58. D21 पेज 58.
प्रार्थूया. कोणवाड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे साने कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पृथ्वी दाद दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येया. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. विनोद कर आमचे पासून भाग्यवन बार्थोलोमेव. जेजून बसला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दोन पुता भाग्यवन बार्थोलोमेवान व्हडा भावार्थान तुज्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणीन आनी मोजोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवन क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पृथ्वी देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येया. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Apóstolo Santo Bartolomeo, I'm so